आज जी हायकोर्टाची ऑर्डर जाली ऑन ह्या मॅटरीन सेक्शन 17(2) ऑफ द टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट ताजेर जी पळय आज ऑर्डर जाल्या ती पयली सुवातेर आमी स्वागत करता. ऑल्दो मेन चॅलेंज 17(2) जी आशिल्ली ती कोर्टान एक्सेप्ट करूंक ना अशें दिसता, कित्याक ऑर्डर आतां जाल्यार. पूण ते रुल्स जे केल्ले ताणें आनी प्रोसिजर जो एडॉप्ट केल्लो की हे झोन चेंज करपाक. आतां 17(2) म्हणल्यार कितें आहा लोकांक कळपाक जाय. रिजनल प्लॅन गोंयान जो केल्लो त्या रिजनल प्लॅना भितर सरकाराक दिसलें की खंय ना खंय इनएडवर्टंट एरर्स भितर जाल्ल्या म्हणून ह्या प्लॅनान. म्हणजे अशें चूक जाली की हांगा सेटलमेंट आसलो आनी सायडीन एक शेत आसलें, तें शेत ती चूक जाली. तें शेत दाखोवन तें परत सेटलमेंटान हाडपाक जाय. दोंगर अशे स्टीप स्लोप्स दोंगर जे आसा ती चूक जाली अशें सरकाराक दिसलें की चूक जाली पयलो रिजनल प्लॅन करता तेन्ना, म्हणून आतां तें आमी कन्वर्शन करपाक दितले कोण येता ताका एके मनशाक जें एप्लिकेशन आमी एक्सेप्ट करतले. तितून आज हायकोर्टान क्लियरली सांगलां हें चुकीचें. इनएडवर्टंट एरर्स आनी जो प्रोसिजर ताणें फॉलो केला रुल्स करून ते रुल्सूच मुळीच चुकीचे आनी ते रुल्स सगळे भायर उडयल्ले आसा. सो ताचो परिणाम जातलो. मेन आतां तितून हांवें पळयलां ते भशेन हे जे पेटिशनर्स आसले, खूब पेटिशनर आसले. एक तितूंतलो मेन म्हणटा तो गोवा फावंडेशन आनी बाकीचेय आसले. ताका लागून एक मॅटर कोर्टान पावले. तातूंत एक दिसून येता ज्यो पळय केसीस कन्वर्शनाक घेतल्या इनएडवर्टंट एरर्स इन द रिजनल प्लॅन म्हणून केस बाय कन्वर्शनाक घेतल्या, तितून मेजॉरिटी सगळे एक तर दिल्लीवाले, ना तर हैदराबादवाले, ना तर पंजाबी, ना तर हांगा तुजे मुंबयवाले, अशे इतले मोठ्या प्रमाणान गोंयचे जागे इनएडवर्टंट एरर म्हणून अशें कन्वर्शनाक घालप आनी फास्ट ट्रॅकाचेर तांकां कन्वर्शन दिवप करून अर्थ की फास्ट ट्रॅक डिस्ट्रक्शन ऑफ गोवा. हांव परत सांगता, ऑन बिहाफ ऑफ सिटिजन्स फॉर डेमोक्रेसी गोवा ही आमी वेलकम करता सद्याक ऑर्डर. मागीर डिटेल वाचून ताचो इम्पोर्ट एक्झॅक्ट कितें आसा तो कळटलो. पण तो पर्यंत एटलिस्ट हें डिस्ट्रक्शन सरकार करता ताका एक ब्रेक तरी लागलो अशें दिसता आमकां. आज लोकांक हेजेर विचार करपाची गरज आसा. एक गोवा फावंडेशन जावं रेनबो वॉरियर्स आनी कोण जे कोर्टान गेल्ले हें तांचेच एकट्याचेंच अशें काम ना. सगळ्याक जर जागृताय आयली जाल्यार गोंयाक खंय तरी आमी वाचोवंक शकता.